मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपा सांपलो तिमोथीक सांगून आसा, हांवें तुकां दिल्ली समजण आनी बुधबार तुज्या जिवितांत तूं पाळ आनी लोकांक कितें पाळोवंक उलो दी. पडकिरे अशें कोणें बली जायनाका. सुवार्ता मान सगळ्यांतल्यान आनी सगळ्या कडेन तूं प्रगट कर. दुडवाचो मोग तुज्या जिवितांत आसा करिनाका. दुडवाचो मोगा वरवीं आनी गिरेस्काय लबदून जायते जाणां तांचें जिवीत विबाड करून घेतला. दुडवाचो मोग सगळ्या वायटाक कारण जावन आसा. ताच्या बदलाक भावडताचें जिवीत तूं जिये. भावडताचें झूज बरे भशेन झूज आनी सोसण्याचें जिवीत तूं जोडून घे. असलो संदेश ताका दिवन आसा. पयसां पालून सांगली बुधबाळ आमी आमच्या जिवितांत आमी पाळ्ळ्यार आमी पयस बेंत आमचें जिवीत बरे भशेन जियोंक जाता. भावडताचें झूज बरे तरेन जियोंक जाता. आमकां दिली जबाबदारी बरे भशेन करून पयसाबा आमी वाडोवंक जाता. अशें करूंक आयचें पयलें वचप आमकां सर्वांक प्रेरण जावं दी. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू सगळ्यांतल्यान वेता, सरा वेता, हळ्यांनी वेता, सुवार्थ मान प्रगट करता आनी अशें सुवार्थे वरवीं लोकांचें जिवीत तो नंदन करता, सर्गींची वाड तांकां दाखयता. हेंच सुवार्थ मान सगळ्या संवसाराच्या लोकांक पावूंक जाय म्हणल्यार इराद्यान जेजू 12 जाणां आपोस्तलां विसरून काडटा. ते सांगाता सदांच रावून घेवन जेची शिकवण ते आयकतात. तशेंच जे सांगता जायत्यो स्त्रियोय ताच्या फाटलाव करतात. आनी अशें जेजू आपल्या मिसांव कामांत सुवार्थामान प्रगट करच्या दादल्यान तशें स्त्रियांक आपोवणें दिता. जेजू कसलो असो भेदभाव दाखयना. अशें जेजून सट्टांक आपयला ताच्या मिसावांत वांटेली जावच्याक. तर आज पयस सभेंत असलो चवकास आमा सर्वांक आसा. दादल्यांक आनी स्त्रियांक जेच्या मिसावांत जेजून आपोवणें दिलां. त्या देखून आमच्या आमच्या बेसा प्रमाणें आमच्या आमच्या तांकीम प्रमाणें आमी जेच्या मिसावांत वांटो घेतल्यार आमी पयसाबा भाडादी करूं जाता. जेची सुवार्था सगळ्यांतल्यान आमी प्रसार करूं जाता. त्या देखून जेजू आमकां असलो अवकाश आनी आपोवणें दिता आसतना आमी फाटीं रावूं नजो. बगर आमी जेच्या मिसावांत वांटो घेतल्यार आमचें जिवीत नंदन जाता, सुपळ जाता. आनी जेचे मिसाव आमी जारी केल्यार पयसाबा भाडादीक जाता आनी सगळ्यांक क्रिस्ताचो उजवाड आनी जेजूचो संदेश सगळ्यांतल्यान आमी प्रचार करूं जाता. तर अशें करूंक आयचो वांजेल आमकां आपोवणें दिवन आसा.